It is not a matter of one person. Only health can do. Health आणि करू झालं ते health Exactly. आता तुम्ही त्याक नोटीस धाड म्हणटरी आमचो प्रेझेंट ना जाल्यार तुमी आता कितें आसता like how we have said sometimes panchayat asks joint inspection with health sometimes. Okay. Now in this case we have asked to panchayat joint inspection based on your complaint. Based on your complaint, we have asked a joint inspection with panchayat because in this is not new for us. This is a long story. This is not sudden. This is not 8 दिसाचो प्रश्न नाही. 8 दिसांचो प्रश्न जातो. I don't know how many houses there are, some 300 काय किती घरां आहा न्हू टोटल. ती हांगासून काय कळना. This goes right up to top, right up to the टाकी पण हांव गेला चलत. What they have done तांचो बाथरूम तांचे जाणा म्हणजे कितें आहा. This is not supposed to be घरा वाडयला म्हणजे कितें एका वयर एक काडला. कळ्ळें तुका? This is supposed there is some limit for that न्हू. ताच्या वयर फर्स्ट फ्लोर, सेप्टिक टँका वयर रूम अशें चलना. सो सम एंड बाथरूम आहा पळय एक पायप वॉट हॅपन बाथरूम आहा पळय पायप अशें येता दॅट पायप इज गोईंग इन दीस ड्रेन तें उदक हें सगळ्यांक येता वीच इज नॉट करेक्ट न्हू. इट हॅज टू गो इन द जिरवण. सो जांची नाशिल्ली तांकां आमी नोटीस दिल्ले बट देन आय डू हॅव टू फॉलो वॉट कितें आहा तेंगेले ग्राउंड प्लस 1 प्लस 2 खूब जाणां आहा ग्राउंड प्लस 1 joint inspection notice. See, this is regarding Hangacha. So water right where it taki ha, right up to that. Okay, and they are letting out their water. Also, this is the reason. So this problem was more पावसान ते चड पावसान उदकाच्यान चड आनी what happens that स्कुलाची भुरगीं अशी वता गाडी अशी वता so it's a big thing. Another thing this is उदक अशें stagnation so it's a health hazard water accumulation and it's not hygienic. See all if you see like this. So आमी तांकां I think around 1 year back notices काडिल्ल्यो. Some of them जांची जिरवण ना कोणाकडेन सेप्टिक सोपीट ना they have complied and it was stopped. Now again we have received a complaint around 8 days back from one guy. Yeah. Okay, he has given a regarding this. Also similar way पयनी I think she's the owner of that plot the घर आहा तें. She had given a complaint 2-3 times and we have because of that we had come here because she had complained that this water is going in the field and contaminating her field, contaminating the there is a well in that field. Because of that there is contamination. So based on that we had come. Now we have asked a joint inspection with you on his based on his complaint because this issue we know this is not a I was telling you this is not a new issue, this is a long pending issue. So we'll have to see and we'll have to see what is the reason. Direct so thank you. This is the thing. How cover है? Oh, sure. तो आल किती करता ना? तो वरसून आयल्यापासून हे करता, वयर धापता. अशें दिसता न्ही? हे कोणाचें उदक आहे? हा? तुम्हाला नाही? हे पाईप तुम्हाला नाही? पण नीचे आहे. ते कॉमन एक आहे नीचे म्हणजे काय तुका त्यांना आमकां तेच सांगताले की ताणी एक सोक आता सर इंटरप्ट करतो का ते सबकीट सकला हा म्हणटा न्हू त्या सबकीट हांव येवन हांवें व्हिडिओ पासून घेतलो थिंगा बट आमी हें करून आनी त्या टायमार बिजी आसले सबकीट मारलो तेंचे आनी सेम प्रोसेस जालो हें उदक वयतालें आनी तितून वयतालें आनी तें टोटली ब्लॅक वॉटर आनी तुमी चयल्यार तूं इरिटेट जावपाचो डॉक्टर यू बींग अ डॉक्टर कित्याक तुजे नदरेन कोणें हाडून आसता तें सो टोटली आनी हांव नको फर्स्ट ऑफ ऑल ही पासार कितकोन जाताय ती हेंची भुरगीं आहात about rest of exactly that is what we are telling them. To me you are staying in this surrounding forget about the public. It is harmful for you all you know. Accumulation here. मागे फोन कर बता. Dengue malaria की आते तुमका जाते नहीं ना. अबे डॉक्टर अंगो बनली मेटा जन कनेक्शन बाहेर येतो. चलो
रोड एकदम कॉन्क्रीट रोड हायवे लक्झरी सर्विस लक्झरी कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब रेजिनाल्ड आणि MP बाब सार्दीन सगळे आउटलेट वाल्व स्वच्छ गोंय नितळ गोंय स्वयंपूर्ण गोंय वय स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत किती आउटलेट आहे रे बाबा कितली घरां रे प्रत्येक हो बाथरूम स्वच्छ भारत बाबा सरपंचागे किती हात ते किती सांग तुगे किती तू किती करूया म्हणा तुगे ओपिनियन आता किती करूया किती हेल्थ डिपार्टमेंट आणि तो आणि पंचायत आणि किती सोल्युशन काढपाक जाय होय आणि किती अशें काडया म्हणटा किती अशें तुजे तकल्या किती कोण अशें करूया आमी एंड ऑफ द डे तुवें बी चोयलो आहा तें कितें आहा तें कितें डॉक्टर या डॉक्टरा चड नॉलेज या डॉक्टर पासून अपसेट जाला तें एंड सकला तिंगे बांय आहा बांय पिड्यार जाला हें उदक सकला वयता भुरगीं वयताय व्हडल्या खबर सोड भुरगीं वयताय तें चोवपाक And I told you, no, this is not a fresh or new complaint. This is my 4th or 5th time. सो हे भाशेन चलत रावोन दी हो कितें करया कितें सोल्युशन काडून तें बंद करपाक जाय एक्झॅक्टली ना सोल्युशन म्हळ्यार आतां तांकां त्या सोकपीट बांदून लुगार आहा हिंगा ना कितकोन सोल्युशन कितकोन एक घरामध्ये एक घरा कंपल्सरी सोकपीट आसूंक जाय तें तूं जाणा ना सेकंडीक दुसरी घर बांदतानी जाल्यार ते दोन घरा भितर गॅप उरता गॅप उरताले 3 मीटर सायडबॅक सोडपा जाय सरपंचान आयडेंटिफाय करपा जाय की इतल्यो घरां आसा तांचे सगळ्यांचे घर नंबर आसतले काय ना ते सगळे पळोवपाचे घर नंबर आसा सगळ्यांनी एनओसी घेतला पंच न्हू नाव दे गो बाय टर्न सो तर तागेलो हे आसतलो रोल आसतलो की तेणे आयडेंटिफाय करप इल्लीगल असल्यार कितें तर फायदो आसतलो एंड ऑफ द डे कितें सरपंच म्हळ्यार तूं आख्खी विलेज रिप्रेझेंट करता आनी तूं आनी एक सेक्रेटरी आनी वडाचो पंच वडा पंच सो तेगलीच आहा तेगली सजेशन घेवपाक जाय वॉर्ड पंच इज अ मोस्ट इम्पॉर्टंट वॉर्ड पंच म्हळ्यार एक वॉर्डाक सीएम तो करेक्ट आमचो सीएम वॉर्ड पंच सगलो तुका सेक्युरिटी म्हणून आमचो सीएम म्हणून आमचो लिडर तूं आख्ख्या वाड्याक रिप्रेझेंट करता तेगे कितें आसा तो तेगे से डेगली या सी एस टू पंच डेगली टॅक्स तेगे कित कर आतां उदका जायत सांगितलं ते आयक नाही ते सायडी म्हळ्यार ते शिकितले तेमगे लायट बी काट कोतले दोन्ही दीस मरे बंद कोताय हातको सोडटाय रस्त्यार कितले पाट पासय मारता मैं उडे या मैं बंद करे सारकी तेच सांगता स्ट्रिक्ट एक्शन रोडान लायट काट कोतो म्हळ्यार Action घे. रस्त्यार कित गाव म्हणटाय का त्या रस्त्यान बी ते सांगितलं पंच तेण तुगे आयको जाय हिवूय तर इल्लीगल आय जाल्यार डेफिनेटली करपाचें तें लोकांनी पंच आणि लोकल अथॉरिटींनी आयको जाय म्हजें नांव कायतान कुर्तोरी आयज आमी आसा पांचबाट कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी हांवें एक कंप्लेन केलेली हेल्थ सेंटर कुर्तोरी आनी विलेज पंचायत कुर्तोरी आयज तेजें जॉयंट इन्स्पेक्शन जालां सो ते येयल्ले हेल्थ सेंटरा मनीस येयल्ले आनी पंचायत सरपंच आनी तेंगे मनीस येयल्लो आनी आमी इन्स्पेक्शन केलां सो थिंगा कितें आहा तें सगळें आमी चोयलां आनी ते आतां आमी ताका रिपोर्ट मागलो त्यानी आमकां सांगलां आपण दीत म्हूण सांगलां आतां दिलो ना तेणें आपण मागीर बसून डिस्कस करून तेजें सगळें पेपर हें सारकें करून आपण मागीर म्हाका आपयता म्हूण सांगलां फोन करून आपयता म्हूण सांगलां सो आमी आतां आमगे आमचो अंकल आहा तो तुमकां सांगतलो कितें आहा तें हय इन्स्पेक्शन कोता आसतना तुमकां कितें दिसता पडलें थिंगा
स्पेशल आसा आमकां तेंगे सगळे ब्लॅक वॉटर आहा ते सगळे ड्रेनान सोडले आनी घरान एक घरान सगळे सिवेज पायप त्यांनी हाली ती सोडलो आहा रोडा सायड हालीत आहा कॉमन हाली ती सगळी समज सकयल येता ते हाली ती सोडलो आहा आनी ते सगळें उदक येवन सकयल मेन रोडाचेर स्टक जाता आनी थिंगा ल्हान ल्हान स्कूलां भुरगीं वयताय तांकां सगळें प्रॉब्लेम जाता. सो तूं कितें सांग सोदता? हांव सांगूंक सोदता म्हणजे कितें वो कारगिल एरिया म्हणून पांचवड्यान जाला आनी येयल्लो पॉलिटिशियन सांगता इलेक्शन जायच्या आदीं आपण हिंगे सोपीट बांदतलो हें करतलो तें करतलो पूण आज पासून कितलेशे येवन गेले कोण कांय करना आनी तीं घरां खंयच्याच सीट आहाय आनी त्या घरां थोड्यांक सोपीट नाय तें सगळें तें कालजें आहा तीन सोडलां तें सगळें सकयल देंवन येता आनी तें आमी भोगता हिंगा आमी सफर जाताय आमचे पांय चिमसायन हायन हें करून ते भुरगीं इस्कला वयताय तांकां खोडे येवन जायतें जालो आहा आज पासून हेजें कोण कॅर घेयना पूण आतां हांव मागोता हे आरजीचे मनीस येयले तेण तरी हेज कॅर घेवची म्हूण कित्याक फुडार अशें जावपा नाका सगळ्यांक उपकार मागोन मागोन हिंगा थिंगा पणजे भोंवलो हिंग भोंवलो थिंग भोंवलो तरी पासून कांय जायना सगल्यो खोट्यो पुलीस रिपोर्ट केलो हिंगा कोण सोरपिताय कोण राती फुटबॉल खेळटाय रस्त्यांचेर गाडी माताय तें पासून आमी सोदताय वयता त्या आमकां त्रास जालो आहाय कोण हें जायना हाटी कितें कोवीड जाली कोविडा टायमार पासून कोणें आमची खबर पासून करूं ना. आतां हे जाग्यार 4 पाट पळोवन बाब रेजिनाल्ड येवन जिखोन येयल्लो आसा तुमी ते केन्ना अप्रोच जाल्ले? रेजिनाल्डा फुडें हांव स्वता अप्रोच जालो आसा आनी ताका सांगोवक पासून वयतालो मातशें कोरया कितें कात म्हणून पूण कोरयाच म्हणटा. आनी MP पासून बाब सार्डीन तुमचो गांवचोच तेका पासून अप्रोच जाल्ले तुमी? बाब सार्डिन्या कडेन झगडोंक लागले हांव खूब वर्सां जालीं इस्ताडी दिसा झगडटा ह्या उदका लागून तरी पासून तो कोरया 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 म्हूण सांगता पूण आज पासून कांयच ना आतां हे तेंपो हांव तेजे फुड्यान गेलो ना हांव फकत रेजिनाल्डाको भेटतालो. हिंगा सायडीन आमगे लोकल्स बायलांक आनी तशें धाकले चेडवांक बी सेफ्टी आसा दिसता तुका? सेफ्टी ना हिंगा कित्याक आतां हिंगा सगळे मायग्रंट्स उबे जाल्याय आनी ते सोर म्हणनाका ड्रग्स म्हणनाका जायतें चलता आनी राती 11-12 पासून हिंगा हेड चलताय आनी शॉपाय उदकार दवरताय हिंगा आतां मुगे शॉप आहलें मुगे शॉप हांवें बंद केलां कित्याक गिराक ना कांय ना मुजपाड पडली हिंगा आतां हांव बुके मोत्तां. आंटी तूं कितें सांगू दिसता हेजे वयल्यान? पळय बाबा तेणें पळय कितें सांगलां तें सारकें आनी सांगूंक सोदता आमी ल्हानपणी बी वाड्यार काय बरी दीस काडले आतां हे चिकडां लागून भोंवंकूय नाका आनी भुरग्यांकूय धाडूं नाका सदां बायकांनी वचपाचें आनी बायकांनी येवपाचें आमकोड जाता ना चल आनी हांव कांय सांगना तुमी मातशें कॅर घेयाय आनी आमकां जाता ते भाशेन उपकार मागोता पुरे आनी कोत्तोले म्हूण म्हाका विश्वास आसा जी चूक मुखार केलें देव बरें करूं. अंकलान बरें सांगलां तेंची परिस्थिती कितें जाल्ली आहा ती आनी काळीज दुखता की आयच्या समाजांत आमची आंटी आहा जाणटी पिरायेर ते एक रेवल्युशनाक भितर सरून पडल्या आज झुजता ती गांवचे बरेपणा पासत आमकां लॉज तीन आज सुसेगाद रावंक जाय आसलोलें ही बायलेन सुसेगाद घरांत रावंक जाय आसलोलें पूण आमची बेपारवा लागून ते एक भायर सरों पडटा हे पिरायेर आमकां लॉज आनीक हिंगा सरपंच न्हू सरपंच गेलो पंच गेली ना ती गेली खंय सरपंच आनी ओके तेंच्या तोंडांतल्यान आयकल्यार बरें जावपाचें कित्याक इलेक्शना टायमार जायतीं आश्वासनां दितात तुमी आनी आयज जी इतली परिस्थिती जाल्या बिगड जाल्या ते केसली उदक तें हांवान म्हज्या तोंडान सांगना आनी ती ल्हान ल्हान भुरगीं बाबड्या पासार जातात बस चडून गेले तेन्ना पासार जातात तांकां बाबड्या कांय खबर ना आनी वयर जेन्ना आमी गेला तेंचो बापायचो फात करून दवरला. रेजिनाल्ड तूं वयत खंय मरे थिंगा येत खंय इलेक्शना टायमार येयल्लो खंय तूं आनी काय बरें रस्ते करून दिल्याय ती आमची गांवांक रस्ते काबार केल्यात आनी थिंगा बरे रस्ते करून दवरल्यात ही उदरगत फकत ना तुवें तेंकां करून दवरल्या आमची कसत तूं कांयच करना. आनी आमच्या भावान हेंय सांगता आमच्या भावान हें लेटर घातलोली जाय जाणां थोडेशे एक 2-3 जाण परतून सांगता 2-3 जाण कोणी म्हणटा आसतले आरजी कितें करतात रे आयज बेश्टे व्हिडिओ काड आमी व्हिडिओ काडूंक येना आमी इश्यू घेतलो आहा आनी तो इश्यू बेस्ट न्हू मुखार व्हरपाक भावान बेस्ट इश्यू घेवूंक ना लेटर घायल्या लेटर घात म्हूण आज पंचायतांनी
हो इल्लो हिंगा हेल्थ इल्लो दोतोरान सगळें सांगलां जॉयंट इन्स्पेक्शन केलां बेश्टें जायना तें आमी पेपर फॉलो करतात तरी पासून तुमकां दुबाव आहा जाल्यार वचोन तुमी आतां पंचायती बी फॉलो अप करून आतां तुमी पंच आनी सरपंच सेक्रेटरी कडेन स्केच रिपोर्ट आनी इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मागतले न्हू हय दिवपाकूच जाय आमकां हय. केलां इन्स्पेक्शन केलां ते म्हणटा आपले खबर ना तुमचे खबर ना खबर सगळी काड नोटीस काड तांकां हें उदक सोडपाक जायना तुमी कितें म्हणून दिले सगळे इलेक्शन हें जालो आहा ना तो रेजिनाल्डा तोंडांतल्यान येवपाना पूण फायनली एक ते कडेन काम जायना 20 वर्सांचो 4th टर्म येयला तुवें कितली उदरगत केल्या हांवें सांगपाक गरज ना हांव आतां न्यू आहा ते आहाय आमचे सिनियर आहा आमची आंटी आहा आनी लोकल बिजनस तेगे शॉप आयज बंद करूंक पडला कित्याक तुमचे असो MLA तुमचे असो पंचांक लागून जाला ते आहा तेंगे भायल्यागे बरो चलताय हेचो आमच्या अंकलान शॉप बंद केल्ली आहाय आमची लोकल बिजनस बंद केल्ली आहाय हेंकां प्रमोट करपाची आमची लोकल बॉडी आमकां जाल्यार दिसता लोकल बॉडी हे बिजनस प्रमोट करता आनी आमी लोकलांची बिजनसां काबार करता आनी हेगेर हेल्थान आनी हेगेर चवकशी करची बेगीच्या बेगीन आनी तें रेक्टिफाय करचें कित्याक आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या लोकल्सांक त्रास जावपा नाका पांचीभाटांतले हें पांचीभाट आमकां कारगिल तें तुमकां MLA आनी कोणा पंचा तेंकां आसतलें आमचो गांवाचें नांव पांचीभाट तें कारगिल तुमी केलां एकूच सांगून दिसता म्हाका इलेक्शनां जाल्लीं 2022 इलेक्शन जालें तेन्ना 7 सुमार कॅन्डिडेट आसलोले आमचे आयज ते खंय आहा तूं कॅन्डिडेट इंडिपेंडंटां बसलेलो रेजिनाल्ड BJP बरोबर आहा BJP सपोर्ट करता BJP एक कॅन्डिडेट आसलोलो आपा आसलोलो तोवूय BJP जॉयन जालो आहा आनी दुसरे आसलो ते सगळे आतुल्ले आहा कुर्तोरीक RG आनी BJP त्या BJP तुमकां सपोर्ट करता जाल्यार तुमी पळोवपाक जाय कळटा काय न्हू आपूण इलेक्शना टायमार जायते आश्वासन करतात हें करूं जाय ती करूं जाय आयज आनी कोण उरले नाय सगळे आनी हिंगाचो जिल्लाय मेंबर आहा जिल्ला मेंबर आहा ते मिशेला खबर ना म्हाका दिसना तेका आपूण जिल्ला ZPचे मेंबर आहा म्हूण म्हाका दिसना आमी पोत्तून आमी तुका उगडास करतले तुयी जाणी चोत्राय दवरपाक जाय मिशेलान कितेंय बी करपाक जाय उदरगत लोकांनी तुका इल्लें हें केलां लोक तुमकां पगार फारीक करता ओके आनी उरलो आहा ते सगळे इलेक्शना टायमार हांव हेजो हे पार्टीचो ते पार्टी म्हणटाले आतां लास्ट सगळे काण गेले एकूच जाग्यार आहाय ते फकत ना ते हाजी भुरगीं कोण आहाय ते सगळीं ती आहाय ती लोकल्स आहाय ती इनिशिएटीव घेता आनी ती काम करतात आनी आमची मातशी हेल्प केल्यार आमी तेंचे बरोबर आहात ओके हेंच सांगून देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू